मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपान श्रीयाच्या नामान कोणाच्या आपणेंतले कसो बरो जाल्ले घडीत आमकां तिडसून आसा. वय तो सेनापती जावन आसलो वर्त अधिकार हुद्दो ताका आसलो ज्या ग्रेसकाय ताच्या लागीं आसली ताका कोणाची पिडा लागता ताच्या ग्रेसकाय वरवीं वा पदवे वरवीं ह्या आपणेंतलें बरें जावंक ताका जालें ना. ताच्या घरांत इजरायल गांवांत हाडलें चेडूं असलें घर काम करचें हें चेडूं ताका सांगता तूं इजरायलां वच थंय प्रवादी आसा ते तुका बरें करतले. हे ल्हान चेडवाचें उतर आयकून येवन तो येता त्या वेळ एलिशा प्रवादी आसलो. एलिशा प्रवादी ताका सांगता वच जॉर्दान न्हंयत 7 फावटी तूं न्हांव. आनी तशें केल्या वेळार नामानाची कोणाची पिडा गूण जाता संपूर्ण तो बरो जाता. तो वळ इजरायलाचो देव खरो देव म्हणून मानून घेवन तो फाटीं येता. तर ह्या घडितांत आमी पळयता वय आमच्या जिवितांत पिडा आयल्या वेळार आमी देवा सरचे आमी येवंक जाय. देव समेस्तां बरें करूंक आसयता. देव कसलो भेदभाव दाखयना. केवळ आमी ताका विधेय जाल्यार ताचेर पातळी दवरल्यार आनी देव कितें सांगता तें आमी केल्यार आमी मागलें देव आमकां दिता. आमचे कश्ट पिडा शिडा तो पयस करता आनी आमकां बरी भलायकी तो फावो करता. वय देवा मुखार आमी येतना आमच्या घरांनी अहंकार आमी दाखोवन वचो. बगर आमी कितले सादे बळे कालते जावन येता तितलें देव आमकां लागीं जावन आमी मागिल्लें दिता. वय नामान एक सेनापती जावन आसलो दुसऱ्याक तो फरमायतलो आनी आतां ह्या ल्हान चेडवाचें उतर आयकून घेवन खालतो जावन तो आयलो आनी एलिशा प्रवादीन कितें सांगलें तें ताणें केलें देखून ताका बरी भलायकी मेळ्ळी. तशेंच आमी देवा मुखार येतना खालतो जावन आयल्यार आनी देवाची विश्वास दवरल्यार देव कितें सांगता तें आमी केल्यार देवी आमी मागलें आमकां दिता आनी आमच्या जिविताचेर आपल्या आशिर्वादां वत्ता. हो संदेश हें वाचपाक आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू ल्हान व्हड जाल्ल्या नजरेत गांवां येता. लोकांक तो शिकयता. ताचें शिकवण आयकून घेवन लोक ताका स्विकार करच्या बदला ताका तिरस्काराचो मनोभाव दाखयतात. त्या देखून जेजू तांकां सांगता खंयच्या प्रवादीक ताच्या स्वंत गांवांत मान मेळना. स्वंत गांवचे लोक ताका तिरस्काराचो मनोभाव दाखयतात आनी अशें जेजू ताणें तिरस्काराचो मनोभाव दाखयल्या वरवीं जेजू कांय लुकसाण जावंक ना. बघा जेजू तान मेळचीं आशिर्वादां जेजू तांची पिडा शिडा गूण करचें भाग ताणें होगडावन घेतलें. वय जायते फावटी आमी अशेंच करता. जेजू आमचे म्हणून लेखून येवन आमचे सरचे येता आमकां बरें करूंक येता. आमचें म्हण लेखून ताचें उतर आमकां परगडता. आमचेर आशिर्वादां घालूंक तो सदांच आमचे थंय येता. पूण थोडे फावटी आमी जेजूक आमी पावतो मान आनी गौरव दिना. जेजू आमकां सदांचो जाता. ताचें उतरां आमकां सदांचें जाता. ताच्या उतराक आमी गणें करिना. अशें आमी करयेन जेजू इतराचो तिरस्काराचो मनोभाव आमी दाखयता जावं पुरो. जेजूक आमी असलो तिरस्काराचो मनोभाव दाखयल्यार जेजू आमच्या जिवितांत कांयच करूंक शकना. आमकां कांय दिवंक शकना. ते देखून आमी जेजू स्विकार केल्यार मात्र ताचेर पातळी दवरल्यार मात्र जेजू आमची पिडा शिडा गूण करता आनी आमचेर तो आशिर्वादां वता आनी आमच्या जिवितांत तो आश्चर्य अद्भुतां करता. त्या देखून जेजूक आमी कितलें मान गौरव दिता. जेजूक आमी आमचो सोडणार म्हणून आमी कितलें मानून घेता तितलें चड आनी चड आशिर्वादां आमी जेजूतान जोडूंक जातात. आनी जर तर तिरस्काराचो मनोभाव दाखयल्यार जेजू आमचे तान पयस वेता आनी जेजूतान मेळची आशिर्वादां आमी होगडावन घेता. असलो संदेश एवांजेलाचे घडीत आज आमकां दिवन आसा.